शेखरना गोवा यूट्यूब चॅनल. आयज ब्रेकिंग न्यूज आहा म्हापशासून. हांव आतां बोडगेश्वर श्रीदेव बोडगेश्वर टेम्पलान आहा. हांगासर एक बरी व्हडली चोरी जाल्लेली आहा. ज्यो आतां 3 फंडपेटी आहा मेन हांगासर भितर देवळान. एक आहा भायर ती फाटल्या दिसांनी फोडली. तशीच ह्यो ज्यो 3 आहा तितूर 2 फंडपेटी फोडून चोरांनी पयशे भितरले चोरून दिलेले आहा. आतां सेक्रेटरी उलयला वामन पंडीत सर. ते हिसपान कळटा की 10-12 लाख आसूंक शकता म्हणून. हे तुमकां दिसता आतां पळय आतां कशें फोडला ती लोकां हांगा पडलेली आहा 5 लोकां. दोन 3 आनी 2 टोटल 5 हांगासर तेंच्यांनी ओपन केलेला कट करून. आनी मेन म्हणजे सिक्युरिटी गार्डाक तेंच्यांनी मारून बांदून दवरून ही चोरी केल्लेली आहा. 4 जाण आसलेले CCTV फुटेजीचेर येयल्लेले आहा. बरी व्हडली डेरिंग चोरी केल्लेली आहा चोरांनी. फाटल्या फावटी जाल्लेली चोरी ती 2 म्हयन्या पयलीं भायरची फंडपेटी आहा पादुका दवरलेली आहा देवाची तितूर. ही दुसरी फंडपेटी ही अशीच फोडलेली आहा फाटल्यानसून कट करून. हे लॉक तेजे आनी एक आहा ती हांगासर तेका हात लावंक पावनात ते. म्हाज्या फुड्यान सेक्रेटरी एडवोकेट वामन पंडीत आहा. सर कितें जालें तें? हे म्हणजे म्हाका कमीत कमी तिनांक सुमार फोन येयलो पूण हांव न्हिदलेलो. मागीर सकाळीं हांव फोन केलो आमचे देवेशाक फोन केलो. ते येयल्ले देवेश आनी सुशांत गांवकार येयल्लेले आनी आमचे बाकीचे येयल्लेले कमिटी मेंबर्स. म्हाका दिसता हो सेकंड टायम इन्सिडंट. पूण पयलो जो इन्सिडंट जाला भायली फंडपेटी तें म्हाका दिसना प्रोफेशनल कशें. पूण हे आतां पयलें हे सामकें वेल प्लॅन प्रोफेशनल म्हणजे प्रोफेशनल चोर म्हणटा पळय ते प्रोफेशनल. कित्याक तेंचे कडेन सगळी इन्स्ट्रुमेंट तेंच्यांनी इवन लॉक सुद्दां हें करून तेंचे ते हे आसता पळय हूक आसता पळय ते कट करून तेंच्यांनी काडलेले आहा. आनी म्हाका दिसता आमी फेब्रुवारीन हें आमची जात्रा जावन फेब्रुवारीन आमी हें केल्लेली. म्हणजे आतां आमकां कमीत कमी म्हाका दिसता 10 ते 15 लाखाचें नुकसान जालां आसतलें. कित्याक आमच्या फंडपेटीन दोनूय फंडपेटीन 3 फंडपेटी आमची आनी भायली एक मेळोन कमीत कमी आमकां एक 10-12 लाख गावता. 3-4 म्हयन्यांनी आमी फंडपेटी फोडटा. आतां आमी फोडपाचे आसले पूण अचानक जालें. काल हांव सांजचो आसलेलो हांगा खूब वगत आनी राती येयलो. हरशीं हांव सांजचो येयच ना पूण काल खूब वगत आसलो 9 मागीर हांव आनी देवेश मागीर गेलो आनी हांगा दिंडीचें पथक चालू आसलेलें. आनी तें पळोवन हांव थंयच उबो आसलेलो. कांयच समजना कितें जालें पूण कोण तरी प्री प्लॅन आनी तेंच्यांनी एक 8 दीस सुमार तरी वेवस्थीत निरीक्षण केलां आसतलें. आनी तेंच्यांनी ते प्रोफेशनल आहा. आनी फाटले जे आसलेले ते एकदम सादे आसले कित्याक तेंच्यांनी ते भायले हें करून रोखडेंच ते पळयलां. पूण आतां हांव CCTV पळयतां हांवें अजून पळोवना. मुद्दम येयलो हांव कोर्टाक वचून डायरेक्ट म्हटलां हांवें मागीर पुलिशेक मेळपाचें. कित्याक आमकां दिसता की 2 ते 4 ह्या दरम्यान तेंच्यांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनांत पेट्रोलिंग करपाचें. कारण हरशीं म्हणून हांगा येतात पुलीस. ते येतात केन्ना 3 संक 7 हो टायम न्हू. किंवां 3 ते 2 ते 4 पर्यंत तरी पुलिसांनी पेट्रोलिंग करचें. कितें जागृत देवस्थान आसा आनी सगळ्या वाटेन ओपन आसा हें. म्हाका दिसता त्या खातीर म्हणजे निरीक्षण करून हे देवूळ सगळें ओपन आहा. बाकीच्या देवळांत लॉक आसता गेट आसता. आमचें देवूळ सारकेंच ओपन आसा आनी 2-3 आमचे फंडपेटी आसा. त्या खातीर आमी मुद्दम वचून पुलिशेक सुद्दां रिक्वेस्ट करतले की 2 ते 4 निदान पेट्रोलिंग करचें किंवां एक पुलीस ठेवपाचो. इतकें जावचें ना पूण एटलिस्ट पेट्रोलिंग करपा तरी जातलें न्हू. निदान आमचे सेक्युरिटी आसलो सेक्युरिटीक आमचो तो बांदून थेयलो तेंच्यांनी आनी ताका हें केलो न्हू. आमकां दिसता की आमी आतां मिटींग घेतले आनी डिसिजन घेतलें की एक एटलिस्ट 2 तरी सेक्युरिटी आनी ते बरे भुरगेच ठेवचे पडटले. कित्याक तो आमचो सेक्युरिटी आहा तो मातसो जाणटो आसा. ताका तेंच्यांनी अचानक हें केलो. फाटल्या फावट तेणीनूच वाचयल्लेलें. फाटल्या फावट जी हें जाल्लेलें पळय फंडपेटी तेन्ना तेणीनूच वाचयल्लेलें. तोच धांवन गेलो म्हणून ते पळ्ळें. पण ते व्हडलेशें हें नासलें प्रोफेशनल. हे सारकें प्रोफेशनल आहा. तेंच्यांनी एक 8 दीस तरी म्हाका दिसता निरीक्षण करून तेंच्यांनी प्री प्लॅन केल्लेलो आसा. पळोवया. देव बोडगेश्वर आसा. देव बोडगेश्वर लास्ट टायमाय हांवें तेंच सांगलेलें की बोडगेश्वर आसा तो निदान फटाफट तांकां चोरांक हें करतलो धरतलो अशी आमकां तरी आशा हें आसा की देवाचो कॉन्फिडन्स आहा बोडगेश्वराचो. कित्याक बोडगेश्वर देवस्थान म्हणजे जागृत देवस्थान आनी तो निदान फटाफट ते चोरांक धरतलो अशी म्हाका तरी मना बसून म्हाका खात्री आसा. आनी देव बोडगेश्वरा कडेन हांव मागता की जे कोणी हें केलां तांकां
ताबडतोब अटक करची आनी तेंच्या कडसून रिकवरी करची. तर आता तो सिक्युरिटी गार्ड आसलो न्हू, ताका तेणी मारलो आनी बांदून दवरलो म्हणटा न्हू, तो इंजर्ड आहा हॉस्पिटलान आहा तो, ना म्हाका तितकं कांय खबर ना, मेळोंक ना अजून ताका इंजर्ड आहा काय ताका कितें बांदून दवरलो म्हणटा ते. बांदून थेयलो आनी ताका हेमी घातलो ते थोडो अशें म्हाका फोनार सांगलेलें देवेशान बी सांगलेलें. तरी आतां चॅक करून पळयता, आतां ती CCTV चॅक करता आनी पळोवन सांगता. म्हणजे केन्ना फोडली? म्हणजे आमी जात्रान फोडलेली, जानेवारीन जात्रा जाली, फेब्रुवारीन आमी फोडलेली. आतां मार्च फेब्रुवारी फूल जालो, मार्च एप्रील आनी हो मे 3-4 म्हयने, म्हणजे कमीत कमी खुबशे पयशे आसता दोनूय खंडपिटीन. ही खंडपिटीन आसता आनी त्याय हितून तरी चड नासता, ही जी आहा पळय तितून नासता. पण कमीत कमी आमकां म्हाज्या हितून हिशोबान दिसता की अदमाद हे एप्रॉक्सिमेटली एक 10-12 लाख आसतलें. आसूंक शकता. ते लोक पयशे तशे देणगी दितात. थँक्यू सर. माझ्या म्हणून गिरीश मांद्रेकार, गिरीश हेजेर कितें म्हणून येता, चोरयो जातात न्हू? पळय, आमी आतां रायट नाव म्हापसा श्रीदेव बोडगेश्वराच्या देवळा कडेन आसात. म्हापसा बोडगेश्वर मंदिरान ही फंडपेटी चोरट्यांनी फोडल्या. एक्झॅक्ट चोरटे कोण हे अजून कांय कळना. सादारण 10 ते 12 लाखाचो कॅश चोरट्यांनी चोरून येला अशें कळटा, पूण अजून स्पश्ट जावंक ना. ह्या बाबत पुलीस कंप्लेंट जाला. विशेष म्हणजे कशें आसा, पळय म्हाज्या फाटसूनच आमी तुमी पळयतात की जे बिगर गमन देखीक हांगा आपली वस्ती करीत आसात आनी ह्यो वस्तीन वाट जायत आसा. नेमके हितून तेंचो बी कितें हात आसा काय कितें हेची बी पुलिसांनी चवकशी करप चड गरजेचें आसा. कित्याक म्हटलें तर ते आतां आयज सद्या अशे रावले, उक्ते रावले जाल्यार ते गादयो बी घालून दिता. आमी घरा शेंद्रो घालता जाल्यार ह्यो गादयो घालतात. ही आयज परिस्थिती आसा आनी पुलीस खंय तरी हेचे कडेन लक्ष दिना काय कितें, हो बी एक क्वेश्चन मार्क आसा. पुलिसा बरोबर जी म्हापसा म्युन्सिपालिटी आसा, सद्या नवीन आमकां नगराध्यक्ष मेळिल्ले आसा, जी नूतन बिचोलकर, तेणी बी हेंचे कडेन जे अशे कोण उक्तेर बसतात म्हापसा परिसरान आपल्या म्युन्सिपालिटीच्या एरियेन, तेंचेर कारवाई करप चड गरजेचें अशें म्हाका दिसता. 2 म्हयन्या पयलीं हांगासर चोरी जालेली, ही एक फोडून तेंच्यांनी चोरी केलेली. आतां म्हापशान आमच्या झोपडपट्टी खूब कडेन जालेले आहा. आतां हांगासर दिसता तुमकां आतां बोडगेश्वर देवळाच्या फुडल्यान आतां हांगासर आहा, तशेंच हांगासरूय आहात फुडें ते आतां दिसता हांगासरूय. कालूच आमी व्हिडियो केलेलो वोडाफोन गॅलरीच्या फुडल्यान, थंयसरूय तेंच्यांनी आपल्या बसतान थोपलेले आहा. हे इतले लोक आहात, हेजेरूय लक्ष दिवंक जाय. हांव तर म्युन्सिपालिटीक सांगीत आसता की कितें तर करा. आतां तेंकां जे बस स्टँडा फाटल्यान तेंचो मेन तेंचो हॉटस्पॉट कहो मेन ब्रेक स्पॉट आसलो, थंयसून तांकां काडलेले आहा की BJPची मिटींग जावपा ह्या 3 तारखेक, ताका लागून तांकां थंयसून काडलेले आहा. ते आतां जळी मळी रावलेले आहा. तेंचेरूय एक्शन जावं. हे लोक काम धंदो कांय करिनात.